प्रितीच्या शेपाय शेमायनो, आयज ह्या दोतोनीच्या मिसाक तुमी आजीर जाल्यान. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सगल्या शेपाय शेमायक आमच्या नातरांच्या नांवान, न्हयच फकत आमची शेपाय शेमाय, आख्ख्या संवसाराक जी शेपाय शेमाय आसात तांकां सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तुमची तोखणाय करता, कित्याक तुमी आमकां जाय तें दिलां. तुमी आमचे पासत जाय तें करून दवरलेलें आसा आनी आजून पासून आमची तुमकां काळजी आसा. आमचे पासत तुमी चिंततात, आमचे पासत तुमी मागतात. ह्या सगल्या पासत तुमकां आमचे दिनवास. आयचो सेरमांव घडये मातसो इल्लोसो तीख जायत. राग दोन्नाकात म्हजेर शेपाय शेमाय न्हू. जाल्यार शेपाय शेमाय म्हणटा तेन्ना आतां भोव करून आमी पळयता आमची शेपाय शेमाय आमकां कितें दिता तसलीं, आनी दुबावरेत तुमी आमकां दीत आसता. फाटल्या दिसांनी जेन्ना न्यूज पेपराचेर चलतालें लँड ग्रॅबिंग केसीस, लँड ग्रॅबिंग, तेन्ना म्हजी भासाभास एका जाणट्या म्हाताऱ्या लागीं जाली. आनी हांवें फकाणान म्हणलें ताका, तुमकां लागून आमी हें सगळें सोंसतात आनी भोगतात. तो म्हणपाक लागलो, आमकां लागून? हांवें म्हणलें, हय, तुमकां लागून हें सगळें जालां. तुमकां लागून ह्यो लँड ग्रॅबिंग केसीस, तुमकां लागून हें जें आयज कोर्टान वयता, गव्हर्मेंटान आतां SIT बसयल्या, तुमकां लागून. कशे भाशेन? जरी तर तुमी वेळाच्या वेळार तें कोणाच्या नांवार करपाक जाय आसलें, तांचें जरी तर केल्लें, तुज्या पुताच्या धुवेच्या तुमचीं जीं कोण आसात तांच्या नांवार केल्लें, जाल्यार मेल्लो मनीस जितो करपाक गरज पडची नासली, वा तेंच्यान करूंकूय जायनासलें. म्हणटच तुमकां लागून जालां अशें म्हणून हांवें त्या जाणट्या म्हाताऱ्याक म्हणलें, शेपाय शेमाय न्हू, तुमकां लागून न्हू, आयज आमी भोगता. तेन्ना हो जाणटो म्हातारो म्हाका म्हणपाक लागलो, फादर, वय घडये जायत, पूण त्या काळार, आमच्या काळार आमकां जमनीचें वो गिरेस्तकायेची आशा नासली. आनी आयच्या काळार तुमचे पिळगेन असले आशेचे मनीस येतले म्हण आमकां खंय खबर आसली? असले फ्रॉड उत्पन्न जातले म्हण आमकां खंय खबर आसली? आमी आमच्या काळार आनी आमचे पुर्वज जे आसले तांचे कडेन आमी जें दायज घेतलां, आमकां व्हडलें टेन्शन नासलें. तें नांवार करपाक जाय आनी 1 and 14 घालपाक जाय, लँड रिकॉर्ड्सान घालपाक जाय, हें आमी केन्ना करूंकूच ना. पूण आमची जमीन केन्ना कोण खावपाकूय येवंक ना. पूण आतां असले तुमचे मदें उपजल्ले आसात, परतून आमचेर आयलें, आयचे पिळगेचेर. हांवें तेंचेर मारलेलें काय बरें, तेणें म्हजेर मारलें परतून. इतल्यान तो काबार जावंक ना, म्हाका आनिकूय धाडायलो. म्हणपाक लागलो, हें सगलें जालां, ही आशा तुमची आतां वाडल्या. आमी जमीन उत्पन्न करताले, जमनींतल्यान आमचें उदारपसण करून घेताले, आमची फामील राखताले. भरून दवरपाचें आमी केन्ना चिंतूंक ना. आमचे बँक अकावंट आहा ते मोटे करूंक ना. आतां जर तर बँक अकावंट ना जाल्यार इलेक्शनाक पासून बसूंक जायना. आनीक एक मारलें म्हजेर. हांव तकली सकयल घालून आयकतालो, वय सायबा, हेंच जाता. आसा तें तुमकां पुरो जायना. तुमकां आनीक आशा देखून दुसऱ्यांचें चोरूंक भोंवतात. आनी दुसऱ्यांचें चोरूंक भोंवतात कित्याक? आशा जाल्ली आसा. आनी हे आशे वरवीं तो म्हणूंक लागलो, तुमी एकामेकाचें पाड घालतात, कोणाक मारतात, कोणाक धमकी दितात, कोणाची इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन कॅन्सील करतात, कोणाचें इलिगल आहा तें लिगल करतात, लिगल आहा तांकां धमकी दितात. हें सगलें तुमचे आशेक लागून. आनीक जाय भुरग्यांनो, हें आनी आयकपाक जाय. म्हणटच परतून निमणें हें सगलें जाता तें आयज आमकां लागून अशें जालें. त्या जाणट्या म्हाताऱ्यान आपणाचें काडलें, म्हजेर घातलें. खरेंच जायना काय शेपाय शेमाय न्हू? दुबाविरेत गुन्यांव कोणाचो हें गरजेचें न्हू. पूण ज्यो वस्तू आनी जें दायज देवान तुमच्या हातान घातलेलें आसा तें तुमी तुमचे फुडले पिळगेच्या हातान घालतात. हें सगलें जें आसा तें कोण घेवन फोंडान वेचना. हें जें सगलें एकठांयलां तें हांगाच दवरून फोंडान वेतले. गेल्या उपरांत कांय कळचें ना. आनी गेल्या उपरांत चोडूय उगडास कोण करचो ना. म्हयन्याच्या मिसाक येवन उबे रावतले, वर्साच्या मिसाक, दुसऱ्या वर्साक, तिसऱ्या वर्साक, मागीर फोंडूय रितो. थोडीं जाणां कडेन काडटलीं तुमचीं हाडां धरून ते सिमितेरीन एक नीश घेवन घालून दवरतलीं. आनी केन्ना केन्ना येवन वाद पेटयतलीं.
भोव करून 2 तारखेर नोव्हेंबराचे त्या दिसा घेवन फुलां बीन घालतलीं, मागणें करतलीं, सगल्यांक दाखयतलीं, काबार. ह्यो वस्तू हांव म्हणना, तो जाणटो म्हातारो जो म्हाका तापयतालो तेणें चालूच दवरलें. आनी भाव भयणीनो, जरी तर आमी आयच्या देवाच्या उतराचेर नदर मारली जाल्यार तो सांगता तातूंत जायतें स्वत आसा, तातूंत जायती जाणवाय आसा. आयज आमची आशा खूब वाडल्या आनी आमच्या भुरग्यांक पासून आमी आयज आशेचीं केल्लीं आसात. तुमच्याच घराब्यान नदर मारून पळयात, तुमचीं कितलीं भुरगीं आशेचीं जावंक ना. सगल्यांक आशा आसा, आमकां हें जाय, तें जाय, हें दिना जाल्यार इस्कलाक वचना, हें दिना जाल्यार कॉलेजीक वचना, जाय आमकां, आनीकूय जाय. आसा तेंय पावना. देखून आयज आमचे लागीं आमचीं घरां आसात आनी ह्या पासत एक एकल्या लागीं एक एक पर्सनल रूम आसा. घर बांदता तेन्ना घडये तुमी जाणटीं आसात तीं घर बांदता आसतना फकत आमकां एक घर मेळ्ळ्यार पुरो, ह्या घरान आमी आमची फामील रावपाक जाय. आयज जेन्ना घर बांदतात तेन्ना घडये पयलीं चिंततात व्हडल्या चेड्याक हें, धाकल्या चेडवाक तें, आमचीं भुरगीं कितलीं आसात, एक एकल्याक एक एक पर्सनल रूम, आनी तें जाल्यार सेल्फ कंटेन्ड आसपाक जाय. आनी जाता जाल्यार तेंच्या एक एकल्याच्या घरान, एक एकल्याच्या रुमान टीव्ही पासून घातलेल्यो आसात थोड्यांनी. आनी चॉयस करपाक पासून मेळटा. आयज धाकल्या धाकल्या भुरग्यांक चॉयस करपाक मेळटा, तुज्या घरान थिंगा एलिफंट घालपाक जाय काय टायगर घालपाक जाय, लायट कसली जाय, हे पासून चॉयस करपाक मेळटा. काय बरें, बऱ्यो वस्तू भुरग्यांनो आमकां चॉयस करपाक आमची आवय बापूय दिता. जाल्यार हो आमचो जाणटो म्हातारो म्हाका धाडायतालो, तो धाडायन म्हणटालो हें सगळें तुमी केलां. म्हणजे आमच्या भुरग्यांनी, तांच्या भुरग्यांनी केलां. जें कितें आमच्या ह्या शेपाय शेपायनी आपल्या भुरग्यांक शिकयल्लें त्यो वस्तू शिकोवंक ना, त्रास काडपाक शिकोवंक ना. जाल्यार हाच्या पयल्या वाचपान उपदेशक म्हणटा तो बरें सेरमांव सांगपी. आपलें पुस्तक सुरू करता आसतना हाजो पयलो आवेस्वर सुरू करता आसतनाच हें सांगता, पलकेपणाचें पलकेपण, सगलें पलकेपण, वॅनिटी ऑफ वॅनिटी, ऑल इज वॅनिटी. म्हणटच आमी कितेंय करूं ह्या संवसारांत कांयच उरपाचें ना, सगलें नाटक जातलें. आमी कितलीं डॅकोरेशन करूं, कितले एलिफंट, टायगर आनी फीश कितेंय घालूं आमच्या रुमान भितर, वो कितल्यो बऱ्यो बऱ्यो लायटी आसूं, कांयच उरपाचें ना. जाल्यार हो उपदेशक आमकां खेरीत भाशेन सांगता, ह्या संवसाराचे वस्तूंचेर जरी तर आमी नदर दवरली जाल्यार सर्गीची वाट आमकां ना जातली, सर्गीचें दायज आमकां ना जातलें. देखून पुर्वज जे आसात ते आपणाचीं जावं भुरगीं जावं नातरां आसात तांकां जायत्यो बऱ्यो वस्तू शिकयतात. जाल्यार कितें दिवपाचें, दिवपाक जाय तें जाता. भोव करून आमची शेपाय शेमाय जीं आतां तांचीं भुरगीं आसात तांकां चड करून आमी जमीन दवरलेली आसा. भोव थोड्यांचे कडेन बँक एकावंटूय आसा, कोणें भांगार इल्लेंशें सांबाळून दवरलां, हें म्हजे नातीक, हें म्हज्या नातवाक, आनी काजराक घडये ती तांकां कांकणां घालता, वो मास्कोत घालता, बऱ्यो वस्तू, वायट न्हू. पूण हातूंतल्यान आमी कितें शिकल्या, आनीक आशा करपाक, वो आमी दुसऱ्यांक वांटून दिवपाक शिकल्या. देवान भाव भयणीनो आमकां हें दायज दिल्लें आसा, भोव करून शेपाय शेमायनो, जें दायज देवान तुमच्या हातान दिल्लें आसा तें घेवन फोंडान वचपाकूय बीन न्हू, आनी तें लिपोवन दवरूंकूय न्हू. तें दायज खेरीत भाशेन दुसऱ्यांक दिवं. म्हणटच देवान आमकां कसलेंय दायज वो कितेंय दिल्लें आसा जाल्यार आमकां दवरूंक कांयच दिवंक ना. देव परतून मागता. आनी पवित्र पुस्तकान आमकां हे पासून मेळटा, 10वो वांटो आमी देवाक दिवंक जाय. आमचे फिरगोजीन एकलो डिफेन्स ऑफिसर आसा, म्हयन्याच्या म्हयन्याक येवन आपलें दान दिता आनी म्हणटा, दीस इज माय 10% फादर. ताची बल्दी जाली आनी तो आनीक खंय पावलो. थंय पावलो तेन्ना तेणें आमचो इगर्जेचो एकावंट नंबर मागलो, फादर आय वॉन्ट टू ट्रान्सफर सम मनी, आय हॅव नॉट पेड माय 10%. पूण भायर सरलेलो बल्दी जाल्या म्हण. हांवें म्हणलें तूं आतां ते इगर्जेन पडटा न्हू. आनी मागीर तो म्हणपाक लागलो, फादर सद्याक आजून पासून इगर्जेन भेट जावंक ना, आय हॅव नॉट एट इंट्रोड्यूस्ड माय सेल्फ, बट आय वॉन्ट टू गीव. सद्याक पासून हांव हिंगाच दितालो, ह्या पासून हिंगाच धाडपाक सोदतां. पयशांची गजाल न्हू, पूण दिवपाची. आनी तेन्ना ताका हांवें सांगलें, इगर्जेकूच म्हण दिवपाक नाकात ते 10% म्हणटा ते, दुसऱ्यांक पावते कर, धाड, हिंगा धाडल्यार प्रॉब्लम ना, आमकां बरें धाडल्यार. पूण हे 10% म्हणटा ते फकत आमी कलेक्शनान कितें घालता तें न्हू, वो आमी फकत इगर्जेक डोनेशन दिता तें न्हू, पूण आमकां न्हूच फकत दुडू, आमकां आनीक जायत्यो वस्तू दिल्ल्यो आसात देवान.
आमकां गूण दिल्ले आसात काय बरे, आमच्या भुरग्यांक आयज काय बरे गूण दिल्ले आसात, दुसऱ्यांक दिवंक, आमकांच दवरूंक न्हू. आयज आमकां वेळ दिल्लो आसा, आयज जायत्या लागीं वेळ आसा, पूण तो वेळ दुसऱ्यांक दिवपाक आयज घडये मनान येयच ना. गरज आसलेले वेळाचे जायते आसात. तोच जाणटो म्हातारो म्हाका म्हणटालो, दिवपा सारकें फादर आमचे लागीं जायतें आसा, जायतें उलोवपाक सोदता, सांगपाक सोदता, आयकतलो कोण ना. आमचीं भुरगीं, आमचीं नातरां आयज आमचे खांकेन येवन बसना. आमी जेन्ना आवय बापूय आसलीं तेन्ना आमचीं भुरगीं आमच्या आवय बापायच्या खांकेन वचून बसतालीं, आनी आमी पासून आमच्या पुर्वजांच्या खांकेन वचून बसतालीं. ती कितें कितें सांगतालीं आमकां काणयो, तातूंतल्यान जावन आमी शिकल्या. आयज म्हजे लागीं आसा दिवपाक, घेवपी कोण ना, कित्याक आयकोवपी कोण ना. भुरगीं आयकपाक सोदना, सगलीं बिजी जाल्लीं आहा. आवय बापायन तांकां बेस्ट इस्कॉलांनी घातलेलीं आहा, बेस्ट ट्युशनाक घातलेलीं आहा, आनी ट्युशन आनी इस्कॉल काबार जाल्या उपरांत ऑनलायनूय चलता. आमचें कोण आयकना. जायत्यो वस्तू हांव आतां विसरलां, हेंय ताणें सांगलें. म्हणटच ज्या मेरेन आमी उलयना, सांगना, एकामेकाक दिना, तें काबार जाता. आतां हांव विसरलां. भाव भयणीनो, आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पावलू खेरीत भाशेन उलो मारता कॉलस्कारांक. आनी हो उलो कितें? हो उलो आमी जेजूचे भितर जो बावतिजम घेतला तातूंत आमी ताचे बरोबर मेल्या. वी आर डेड. आनी जेजूच्या पुनर्जीवनपणान आमी उठल्या. ह्या पासत मारून उडोवपाची खबर तो सांगता. यू हॅव टू किल. भुरग्यांक किल करपाक शिकोवपाक जाता, वो वाडलेल्यांक किल करपाक शिकोवपाक जाता, मारून उडोवपाक. पूण पवित्र पुस्तकान भाग्योन पावलो म्हणटा मारून उडोवपाक जाय. आयज आयकलां आमी. कितें मारून उडोवपाक जाय? मनशांक न्हू, वो जाणट्यांक न्हू, भुरग्यांक न्हू. मारून उडोवपाक जाय ज्यो वायट वंडावण्यो आमचे भितर गेल्ल्यो आसात, त्यो संवसारीक खुशयो मारून उडोवयात. आनी तातूंतल्यो थोड्यो ताणें सांगल्यात. कामचार, मेळेपण, पातकाची ओड, खोट्यो वंडवण्यो, आपस्वार्थ, कुड्या देवांची पुजा करतात काय आमी? हें आसा काय आमचे भितर? शेपाय शेमायनी पळोवपाक जाय, हें आवय बापायनी पळोवपाक जाय, आनी आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यांनी हें पळोवपाक जाय. आसात काय ह्यो आमचे भितर? सोदीत जाल्यार मेळटल्यो आसात म्हण. खंय खंय आसात. आनी जायते फावटी आमचें एटेन्शन तांचेर ना. कोंकणींतल्यान म्हणटा हेजें पडलां म्हण, टेकन फॉर ग्रांटेड. चलता सगलें. ह्या पासत ह्यो वस्तू आमचे भितर ज्यो वाडत आसात त्यो मारून उडोवपाक जाय. त्यो जरी तर मारून उडयल्यो जाल्यार वस्तू जाग्यार पडटल्यो. आनी एक उतरान हाचें जेजून आमकां शुभ वर्तमानान चोत्राय धरात म्हणलां. चोत्राय धरात आनी सगळे तरेच्या आपस्वार्थांतलीं मेकळीं रावात. आपस्वार्थ, ग्रीड, एवरीस. दोतोनीच्या क्लासीन भुरगीं तुमी शिकतलीं जीं कॅपिटल सिन्स आसात, महापातकां जीं आसात, तातूंत हें एक बेजीक. ग्रीड, आशा. हे आशेंतल्यान उरलेलीं जायतीं पातकां येतात. हे आशेक लागून कोण कोणाक फटयता, फ्रॉड करतात. मागीर शिकतात पयलीं आनी शिकल्या उपरांत फ्रॉड करपाक शिकतात. ते 1 and 14 फॉर्माचेर कशे भाशेन आपणाचें नांव घालपाचें. थोड्यांक आशा आसा म्हाका कोणें प्रेज केल्यार पुरो, ताळयो पडल्यार पुरो, शाबास म्हणल्यार पुरो. कोण जरी तर पळयना, कोण तर शाबासकी दिना जाल्यार आनीक करपाक दिसना मागीर जायत्या भुरग्यांक. ही बीन एक आशा. थोड्यांक आशा आसा जायत्यो वस्तू घेवपाक. म्हाका प्रायज जाय, सगळे प्रायज म्हाका जाय, दुसऱ्यांक कोणाक नाका. एवरी प्रायज आय हॅव टू बी द फर्स्ट. इट इज गूड टू बी फर्स्ट. पूण आशेक लागून हो प्रायज घेवन म्हज्या कबडान भरून दवरपाक जाय, सगल्यांक दाखोवपाक जाय, थोड्यांक फेमस जावपाक जाय. आनी आपासत आयज आमचे लागीं आमचे मोबायल आसात, कोण रिल्स आसात आनी कोण शॉर्ट्स आसात, जायते भाशेचे स्नॅपचॅट आनी हे सगळे आयची भुरगीं सगळीं वापरतात. फेम. कितले फॉलोवर आहा म्हाका फॉलोवर जाय. आशा. आपस्वार्थीपण हातूंतल्यान भुरग्यांनो आनी जाणट्यांनो भितर सरलेली आसा आयज. हे आशेन जायतीं जाण भुरगीं आमची मागीर तांकां दिसती पडना दुसरे वाटेन. शेपाय शेमाय पासून आपलो दिसती पडना. तेंचे लागीं उलोवपाक, तांकां जाप करपाक, तेंच्या खाक्यान वचून बसपाक दिसती पडना. कित्याक? ही आशा वाडलेली आसा. आपस्वार्थीपण. आनी आयज आमचे घोराबे भाव भयणीनो धाकटे जाल्ले आसात.
म्हणटच आमच्या भुरग्यांक थोडें थोडें शिकयलां. हांव म्हजें हें हांवें केलां, हें म्हाका, हें आयज आमच्या भुरग्यांक आमी शिकयलां. आनी देखून आयज आमची शेपाय शेमाय आहा तीं कश्टावतात, कित्याक आमचीं नातरां आमकां मेळना. भाव भयणीनो, ही आशा न्हयच फकत भुरगीं जाता आनी व्हडलीं जाता म्हणल्यार मागीर ही आशा आनिकूय वाडटा. आयज दुडवांची, गिरेस्तकायेची, भाटां बेसांची आशा वाडत आसा. आयज पदवेची आशा वाडत आसा. आनी ही पदवेची आशा जेन्ना वाडलेली आसा, ही गिरेस्तकायेची, भाटां बेसांची, दुडवाची आशा वाडलेली आसा, तेन्ना दुसऱ्यांचें सगल्यांचें पाड घालपाक जाता. सादो एग्जाम्पल घेवया. शेपाय शेमायक लागून हें सांगता. भुरग्यांक घडये तितलें समजचें ना. आतां ह्या दिसांनी एलिसांवाची तयारी चालू आसा. पयलीं आनीक एलिसांवां जालीं आमची. आशा कितली दिसती पडली ना आमकां. जे कोण आमदार मंत्री आसात तांकां थंयच रावपाक जाय, दुसऱ्यांक आनीक घालपाक नाका. सेवा करूंक परजेची जाल्यार बरें आसलें, पूण कित्याक रावपाक जाय? कित्याक आमच्यो फायली आसात त्यो, आमचीं पातकां आसा तीं दिसती पडटलीं, तीं लिपोवन दवरपाक जाय. आमकां आनीक पयशे करपाक जाय, आमकां आनीक भाटां बेसां आमचीं घेवपाक जाय, आमकां आनीक कमिशन जाय. असल्या मनान जरी तर आसात जाल्यार ही भाशा भुरगीं आसतना तावन वाडटा. ह्या पासत समजून घेवंक गरज. आयज एलिसांव पळयात. जे कोण पदवींत आसात तांचे लागीं पॉलिटिकल पावर आसा, तांकां आनीक जाय. देखून म्हजी बायल, म्हजो चेडो, म्हजो भाव, तांकां सगल्यांक दुखडलेले आसात. एक एक वाड्याचेर एक एकलो. म्हणटच सगली आख्खी पंचायत आमी घेतले. हांव आमची पंचायत आख्ख्या गोंयान घडटा. हें पळयात नदर मारून. आशा वाडलेली आसा. सेवा करपाक व्हडलो क्वेश्चन मार्क. कित्याक जाय ते पयशे दिसती पडटा. आतां तांकां बोटान दाखोवपाक भाव भयणीनो सोंपें. जे कोण आतां उमेदवार बसल्यात तांकांय बीन जो कोण जरी तर बरो कोण बसलेलो आसा तांकां नाका बसलेलो. देखून सेटिंग्स करपाक ह्या दिसांनी जायते जाण भोंवतात. घडये जालीं सेटिंग्स. उमके पयशे दी, कुशीन सोर तूं. अनओपोज्ड येवपाक जाय. कित्याक पावर आमकां जाय. जायते जाण पयशे घेवन दुडवांचे आशेक कुशीन सरले. थोडे जे कोण कुशीन सरूंक ना तांकां मागीर नोटीस येतात, कोणाच्या घरान पुलीस येतात, कोणाचे शॉप मोडटा, कोणाचें कनेक्शन कॅन्सील जाता. धमक्यो. कित्याक? हेंच आपस्वार्थाक लागून, आशेक लागून. आनी हे आशेक लागून जी आमची आतां शेपाय शेमाय आसा तांकां हें सगळ्यांक दिसती पडटा, एकदम बरे भाशेन समजता. थोडीं शेपाय शेमाय आयज रडटात ह्या कारणाक लागून. खंय पावल्यात आमी? आमचें मनीसपण खंय पावलां? आमचीं भुरगीं खंय वेतलीं? कितें जातलें तांचें? जाल्यार भाव भयणीनो, ही सगळी आशा आसा थंयसर तांकां बोटान दाखोवची. आमी कितें? आमची आवय बापूय कितें? एलिसांवां जेन्ना येता तेन्ना हात मुखार काडल्या बगर मोत मारपाक सोदिना. उमेदवार जे आसात, जे भोंवतात ते म्हणटात, कितें फादर? आसलोलीं आसात तीं मागतात, शिकलोलीं आसात तीं मागतात. नथींग. कांय हाडूंक ना. नो एनवलप. तेणें दिलां दुसऱ्यान. शिकलोलीं आसात तीं आनी आसलोलीं आसात तीं मागतात. खंय वचपाचें आहा ही आशा घेवन? आनी ह्या कारणाक लागून, हे आशेक लागून भाव भयणीनो आनी शेपाय शेमायनो, आमी आमचीच वाट लावन उडयल्ली आसा. आनी ह्या आपस्वार्थाक लागून आयज आमचीं नातरां आमकां जापूय करपाक पावना. वेळ ना तांचे लागीं. आनी कमावपाक जाय. कशे भाशेन तुमचे बराबर बसतलीं? कशे भाशेन तुमचे खांकेन बसतलीं? म्हणटच हें सगलें केलां तें कोण पॉलिटिशनांनी आनी मिनिस्टरांनी, आमदारांनी आनी पंच आनी सरपंचां तेणी केल्या म्हणपाक जायना. आमी करता. कित्याक आमची आशा इतली वाडल्या, आमकां दुसरें कांय दिसना. आमची आशा इतली वाडल्या की आमी आमचेंच निसंटन करता, आमचेंच पाड घालता, आमच्या भुरग्यांचो फुडार एके भाशेन आमी नाटक करता. आमकां दिसती पडना. कुड्डीं जाल्लीं आसा. तर हे आशेंतलीं भायर सरतलीं जाल्यार जेजून आमकां सांगलां कितें करपाक जाय तें. आयच्या शुभ वर्तमानान हो जो कोण मनीस आयिल्लो मागपाक, आमच्या भाटाचे वांटे करून दी म्हूण म्हज्या भावाक सांग. हें घडये आमकांय आमच्या घोराब्यांनी दिसती पडटा. घोरां, भाटां, गिरेस्तकाय, माय पायचें भांगार, पुर्वजांचें भांगार वांटून घेवया. बरी वस्त वांटून घेवपाक जाय. पूण हो मनीस जेजूशी आयला.
तुमची भाटां बेसां भांगार आवय बापायचे दुडू वांटूंक जाय म्हूण तुमी पादविगार अशी येतली पादविगार म्हाका वांटून दी थोड्या जाणांक येवपाक पडटा कित्याक भाव दिना ती भयण दिना तो कोण इंटरफियर जाता जाल्यार जेजून सरळ सांगलें तुमचे मदें ही वांटणी संवसाराची वस्तूंची वांटणी करूंक म्हाका नेमूंक ना हांव आयलां तो तुमकां जिवीत दिवंक आयलां आनी तें सुभापणी दिवंक आयलां आनी हांव जें तुमकां कितें दिवंक आयलां तें जरी तर तुमकां मेळटलें जाल्यार चोत्राय दोरात सगळे तरेच्या आपस्वार्थांतलीं मेकळीं रावात सगळे तरेचे आपस्वार्थ म्हळ्यार सगळे तरेचे जावं आमकां फेमस जावपाक जाय आमकां कोणें शाबासकी दिवपाक जाय आमकां सगळे प्रायज घेवपाक जाय वो जावं ही भाटां बेसां आमचीं जावपाक जाय वो हेर सगळे तरेची आशा जी आसा आपस्वार्थ जो आसा तो काडून उडयल्या बगर आमकां हें दायज मेळचें ना स्वर्गीच्या राजाचें दायज तें आनी आमची शेपाय शेमाय आमकां हें दायज दिवपाक सोदतात भुरग्यांनो आमची शेपाय शेमाय आमकां बरें आवडटात आमचो फुडार बरो जावचो म्हूण ती मागतात देखून आयज सगळीं सॅड जाल्लीं आहात तीं कित्याक आमचो फुडार एके भाशेन ना जायत वेता आमीच आमच्याच पांयांचेर एके भाशेन कुराडी मारतात तें तांच्यान पडोवंक जायना तर संवसाराची आशा करपाचेय मनीस आसात आयज जेजून जी वपार सांगल्या तो मनीस जाचे लागीं आसलें बरी पीक जाली देवान दिली पीक जाल्या उपरांत ताचें मन खंय म्हजे लागीं कोडे आसात सांबाळून दवरपाक पूण हे कोडे मोडटलो आनी व्हडले बांदतलो आयज आमच्या समाजान जाता एकलो येता कॉर्पोरेट पोर्ट म्हजो बँक्स म्हज्यो पेट्रोल पंप म्हजे प्रायवेटायजेशन तो आयलंड आसा म्हजो सगळें म्हाका जाय आनी सगळें म्हाका जाय तेन्ना जाय ते तरेन तें आपणाचें करूंक ह्या आपस्वार्थांतल्यान मुखार वेता जाल्यार हो ताळो जो देवाचो आयकूंक आयलो पिशा आज राती तुजो आत्मो परत मागचो आसा हो आवाज येतलो केन्ना येतलो गाय जायतीं जाणां आमी रावतात देवा बेगीन आपय तांकां व्हर सांग तांकां पिशा जाले तुजे दीस भल्ले यो आतां पुरो चोरलां तें पुरो नागोयलां तें हें घोडी आयज जायतीं शेपाय शेमाय म्हणटात पूण कोण मोन्ना हे जे आहा तेच आसात मोत्तात आमचीं जीं कोण बरीं आसात बऱ्या मनशांक देव पयलींच आपोवन व्हरता हाचो गूट देवूच जाणा हेंय बीन आमची शेपाय शेमाय म्हणटात जाल्यार आजून पासून हांकां दवरता जाल्यार वो जीं कोण आमचे मदें आशेचीं आसात तांकां दवरता जाल्यार एक चान्स दिवपाक आमकां बदल जिवीत आपस्वार्थ सोड चोत्राय दवर आनी हेंच आमच्या शेपाय शेमायनी आपल्या नातरांक शिकोवचें आजून पासून शिकोवंक जरी तर प्रयत्न करूनय मेळूंक ना आनीक मातशें मोठ्यान सांगचें घोडे 2 उतरां आयकपाक पडटलीं शेपाय शेमाय सोतायता आयकना जड्डो जाला हीं उतरां आमचीं भुरगीं म्हणटात आयज दूख भोगता शेपाय शेमायक पूण तरी आसतना म्हणपाचें बंद करनाकात सांगात कित्याक सांगल्या बगर कडना ह्या पासत जायते फावटी ह्यो वस्तू सांगच्यो पडटात फादर आल्तारार रावन पॉलिटिक्स कित्याक सांगता हेय प्रश्न आयिल्ले आसात सांगूंक पडटा कित्याक तुमचो आपस्वार्थ काबारूच जायना आनी ह्या तुमच्या आपस्वार्थान आमच्या भुरग्यांचो फुडार पिड्यार जाता ह्या पासत आल्तारार रावन ह्यो वस्तू सांगपाक पडटात शेपाय शेमायनी सांगपाक जाय आवय बापायनी सांगपाक जाय आनी हे जे कोण मुखार सरतात तांकां पयल्योच ह्यो वस्तू बऱ्यो भाशेन सांगल्यो जाल्यार हो सेरमांव हिंगासान सांगपाक पडचो नासलो तर शेपाय शेमायनो आनीक एक फावटी तुमच्या हातान आजून पासून आसा यू आर नॉट आउटडेटेड हें घेवचें न्हू तुमच्या मनान की आमचें आतां कोण आयकना आतां आमी आनीक वी आर नथींग नो सगळें तुमच्या हातान आसा देव तुमचे ताळे आयकता देव तुमचीं दुकां पळयता आनी ह्या दुकांक ह्या ताळ्यांक ह्या आवाजाक ह्या मागण्यांक देव झेरूल जाबाब दितलो आनी जरी तर तुमच्या भुरग्यां पासत तुमच्या ह्या नातरां पासत तुमी बरें आवडटात जाल्यार तें देव करतलो विस्वास धरात तर तुमच्या विस्वासाचेर आमचो फुडार दल्ललो आसा ह्या पासत सुरवातेक म्हणलां ते भाशेन तुमकां देव बरें करूं तुमी आमची शेपाय शेमाय आसा तुमचें दायज तुमी आमकां वांटून दिल्लें आसा घोडे फॉर्मेलिटीज करपाच्यो उरल्यात त्यो जातल्यो पूण त्याहून चड तुमचे वॅल्यूज जे आसात ते आमकां तुमी दिल्ले आसात आनी ते घेवंक आमकां भुरग्यांक देवाचो आदार मेळूं म्हूण मागात पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां मेळूं म्हूण मागात आनी हेंच दायज आमकां दिवंक जेजू ह्या संवसारांत आयलो आना आनी जोकी हांकां तयार केली मारयेक जल्माक हाडूंक
आनी मारये वरवीं जेजू मनीस जावन ह्या संवसारांत आयलो जाल्यार तो आमचें व्हडांतलें व्हड दायज जेजू दियात भुरग्यांक, जेजू दियात तुमच्या नातरांक। आनी तेन्ना व्हडांतलें व्हड दायज तुमी दिलें, सर्गीचो थेवो तांकां दाखयलो। पूण फकत ह्या संवसाराच्यो वस्तू, रुमाक एसी घालपाक जायी, रुमाक हें घालपाक जाय, एक बरी मोटरसायकल दिवपाक जाय, बऱ्यांतलो बरो मोबायल दिवपाक जाय, तांचो करियर सेट करपाक जाय, ह्यो सगल्यो वस्तू काबार जातल्यो। पूण जेजू जरी तर तुमी तांकां दिलो तो केन्नाच काबार जावचो ना, तो तांकां सर्गीच्या राज्यान व्हरतलो। तरीच कृपा आमकां दी म्हूण नातरांक तशेंच आमच्या शेपाय शेमांयक कृपा मागुया।